एक म्हणजे खुबशे जाण म्हणटा की सध्या भारतीय जनता पक्ष हो पोन्नो भारतीय जनता पक्ष नो भारतीय जनता पक्ष असो जाल्लो आसा आनी दामून टिकेट दिता आसतना ते बॅलन्स आवट करतना खुबशे कॉन्स्टिट्युएन्सीन अशें जाल्लें आसा की ना पोन्न्याक दिवना नव्याक दिले नव्याक दिला पोन्न्या अशें कितें कितें जाल्लें आसा. हाव डिफिकल्ट वॉज इट फॉर यू? एक व्हडलोसो तसो डिफिकल्टी आसना, कारण जे हळू जे पार्टीन आयिल्ले आसा ते हळू पार्टीक भितर भितर रुजूंक लागिल्ले आसात आनी असो कांयच पोन्नो आनी नवो कांयच वाद ना. असं म्हटलें जाल्यार कोण तरी सिनियर आनी आतांचे, कारण ते जनरेशन गॅप आसताच. ना थोडे सिनियर म्हणजे जाणटेच लोक मागीर पयलीं काँग्रेसींतल्यान आतां जाणटे लोक बीजेपीन आसा. न्ही, इट इज नॉट जनरेशन गॅप. तशें न्ही, वयाचे फरक ना तातूंत. वयाचे फरक म्हणना, आमचे खुबशे पन्ने लोक आशिल्ले, तांकांय बीन परत मुख्य प्रवाहाक हाडपाक लागून आमचो प्रयत्न आसता. ताजें कारण कितें आसा, कोणाक लागून वायट न्ही तें. नवीन कमिटी जाली की ऑटोमॅटिकली पयलींची कमिटी आसा ताका कितें तरी दुसरें काम आसपाक जाय आनी तांकां दुसरें काम म्हटल्यार समजा एक अध्यक्ष उपाध्यक्ष सेक्रेटरी आनी ट्रेजरर आसा जो एक 5 वर्सां काम करता आनी मागीर जर अचानक जर आमी म्हटलें की एक केंद्रांतल्यान आमकां सांगलें की थंय एज घालात आतां की फुडले चिंतात, नेक्स्ट चिंतात 2047 पर्यंत चिंतात, जाल्यार आयज एक 35 वर्साचो एक समजा भुरगो तरूण भुरगो जर तूं अध्यक्ष केलो युवा मोर्चाचो किंवा कित्याचो, जाल्यार ऑटोमॅटिकली थंय पयलीं जो कोण आशिल्लो वया परत खरेंच बरो काम करतालो आनी तो पक्षा खातीर सामको जीव तोड मेहनत करतालो, ताका केन्ना केन्ना त्या ह्या क्लॉजाक लागून खंय तरी मागीर सायडीन दवरचें हांगा तो प्रश्न हांगा भायल्यान ना ना ना, हांव त्याच खातीर म्हणटकीर तो येतकीर ऑटोमॅटिकली हो मातसो ताका पद नाशिल्ले कारणान आतां खंयचें, कारण आपयतना तूं एक्झिक्युटीव बॉडीच आपयतना तो प्रत्येक कडेन मिटींग आसा म्हणून यो तुमी 200 लोक येयात म्हणून ती सभा मिटींग आसा तें मंडळ आसता तें आपयतात. सो ऑटोमॅटिकली ताका दुसरें पद मेळसर तो ताका दिसता आपूण सुटलो काय ना. भारतीय जनता पार्टीचो एकदां तूं कार्यकर्तो जाल्यार तो लायफ लॉंग कार्यकर्तो, तो अनलेस एंड अनटील तो स्विच ओवर जायना आनी दुसरे कडेन वचना. जसो स्वयंसेवक हो स्वयंसेवकूच आसता आजन्म मरसर, तसो भारतीय जनता कार्यकर्तो त्या निश्ठेन भितर काम करता. आमचे विचारधारा पटली किंवा काही हातून भितर जर पक्षान प्रवेश केलो की नवीन कोण तरी आयला तांकां हें सगळें रुळपाक थोडे दीस वता, थोडे म्हयने वता, थोड्या वर्सां वता. पण हळू कार्यकर्ते जे पळय कार्यकर्ते आसात तेय बीन त्या मिटिंगेच्या माध्यमांतल्यान त्यो बैठको, ती सत्रां, ती वेगवेगळे प्रकारचे कार्यक्रम हातूंतल्यान ताकाय लक्षांत येता की दीस इज अ पार्टी विथ अ डिफरन्स आनी आपुणूय भितर तो हळू घुळपाक लागता आनी ताकाय तें कळटा. वेळेचें बंधन आसतलें किंवा कार्यक्रमाचें नियोजन आसतलें आनी म्हणून ही पार्टी हळू तळागाळान जाता. एकमेव पार्टी अशी आसा की 5 वर्सां कितें नाल्यार कितें काम घेवन लोकांच्या दारान वता. तुम्ही पळयतात GNH.